Bharatiya Janata Party's one of the leaders, Shilpa Naik, has finally joined the party campaign in the Bicholi constituency. She was upset because the ticket is given to Rajesh Patnikar, who was imported from the Congress. Bharatiya Janata Party's one of the leaders, Shilpa Naik, has finally joined the party campaign in the Bicholi constituency. She was upset because the ticket is given to Rajesh Patnikar, who was imported from the Congress. Rajesh Patnikar is the former BJP MLA, but he joined the Congress in 2012 and lost the election. Now he is back with the BJP. But former ZP member Shilpa Naik is upset because he had joined hands with Bicholi MLA Naresh Sawar to defeat her in the last ZP election. She has now joined the campaign, but her reluctance to join was quite visible. मुझे थोडे पर्सनल प्रॉब्लेम्स आसा पार्टीचे म्हजे जो मतदारसंघाचे आनी म्हजे तर थोडेशे पर्सनल प्रॉब्लेम्स असल्या कारणान हांव थोडे फार दुखावल्ले आसा पण पार्टीच्या अगेन्स्ट केन्ना काम करतले म्हणूंक ना आनी पार्टीच्या अगेन्स्ट केन्ना वतले म्हणूंक नासले कले की अकॉर्डिंग टू द सर्वे राजेश पाटणेकर हो केपेबल विनिंग कॅन्डिडेट आसा तांकां खंय तरी दिसलें आसतलें हांवें पार्टीन जे डिसिजन घेतलां तेन्नाच हांवें आरएमा कडेन क्लियर केल्लेलें आसा ऑफिस बेररां कडेन क्लियर केल्लेलें आसा की आय एम विथ पार्टी म्हजें जे स्टँड आसा ते पार्टी बरोबर आसा म्हजें जे कितें राजेशाचें आसा ते पर्सनल आसा हें सबंद जग जाहीर आसा पण हांवें हें मनान आज सबंद मनान धरून आज ह्या प्रचाराक उतरलेलें आसा पण कंटिन्यू हांव प्रचाराक नासचें ना कारण म्हजो हेल्थाचो थोडो म्हाका प्रॉब्लेम जाल्लो आसा म्हाका दिसता म्हणजे बरें जर म्हाका बरें दिसलें जाल्यार हांव फुडल्या 1-2 दीस सोडून 1-3 दीस सोडून हांव प्रचाराक आसतलें म्हज्या कडेन पार्टीन कसले एश्युरन्स कसले सेटींग कसले पयशांचे अशें खंयसरूच अफवा न करता हांव डायरेक्टली सांगता असले खंयसरूच कितेंच जावंक ना हांव म्हाज्या पार्टीच्या प्रेमा पोटी म्हणजे कितलेंय जरी जालें कितलेंय जरी कानान कोणी घातलें जाल्यार म्हाज्या मनांतल्यान तरी पार्टीच्या अगेन्स्ट काम करपाचें केन्नाच येवचें ना. Our reporter Mahesh Govekar from Bicholi.